ज्या सुवातेचेर किडो मरून मरना आनी उजो पालोवन पालवना असली सुवात आमच्या पसत सैतानान तयार केल्ली आसली. आयज आमी दुसऱ्या कोरिंथांच्या चिठीच्या 9व्या आविसराचें शिकप करूया. जर तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक बायबल आसा जाल्यार तुमच्यांनी तें उदकें करून हो 9वो आविसर वाचूं येता. मोगा बाबणो, फाटल्या आविसरांत आमी देण्या संबंदी पळयल्लें आसलें आनी आयजूय आमकां ह्या आविसरांत देण्या संबंदीत पळोवंक जाय. खरें पळयल्यार गरजेवंत आसलेल्या भावार्थ्यांची गरज दुसऱ्या भावार्थ्यांनी भागोवंक जाय. हाजोच अर्थ असो की तांणी तांकां आदार करूंक जाय. 8व्या आविसरांत जाल्ली सुरवात ह्याय आविसरांत म्हणजे 9व्या आविसरांत चालूच उरता. तर पयले सुवातेर पळोवया पयल्या 4 वळींनी. मोगा इश्टानो, ह्या सुवातेर पावलो कोरिंथकारांचे सोबेक बरयता की आपूण भावार्थ्यां पसत म्हणजे तांच्या आदारा पसत तुमचे कडेन कांयच मागना वो उलयना. कारण देणी दिवंक तुमी सदांच तयार आसतात आनी देणी दिवची पडटा म्हूण तुमी केदींच फाटीं सरनात. आमी मासुदेनाचे सोबेक व्हडा गर्वान तुमच्या संबंदी सांगलेलें आसा की ताणें फाटल्या वर्सांतल्यान दुसरे सोबेच्या आदारा पासत देणी एकठांय केल्ली आसली. हाजो अर्थ असो की तांणी फाटल्या वर्सा सावन आपणाक देवाच्या वावराक तयार केल्ले आसले आनी तांच्या वरवीं दुसऱ्या भावार्थ्यांक उर्बा आयलोली आसली. आनी आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा की तांचें जिवीत दुसऱ्याच्या पासत उर्बे बरीत अशें जावंक पावलेलें आसलें. मोगाळ बाबणनो, आयज आमच्या उर्बी दुसऱ्या लोकांक उर्बा मेळटा हें आयज आमी जण एकल्यान आपणाकूच विचारूंक जाय. आमी आमकांच हो प्रस्न आयज विचारूंक जाय. म्हज्या वरवीं दुसऱ्याक उर्बा मेळटा काय हांव आनी तूं लोकांक आडकोळीचो फातर जावंक पावतात? भावार्थ्यांचें मुख्य काम जावन आसा ह्या संवसारांत दुसऱ्याक आदार करप, दुसऱ्याक उर्बा दिवप. पूण आयज दुसऱ्यांक उर्बा दिवप सोडूनच दियात. तर एकामेकाची मनां पिड्ड्यार करूंक भावार्थी लोक आयज भोंवतात. जर अशें जालें तर देवाची कामां ह्या संवसाराचेर कशीं पूर्ण जावंक पावतलीं? आयज आमी पळयतात की भावार्थ्यांचे मोदें एकवट ना. तांच्या भितर कसल्या ना कसल्या कारणां पासत जोगडीं आसात. आयज भावार्थ्यांची खबर ऑन भावार्थी लोकांक सुद्दां पावता आनी ऑन भावार्थ्यांक भावार्थ्यांचें जिवीत समजून येता. हातूंत कोणाचो अपमान जायत तर आमी देवाक लॉजीक घालता. देवाच्या नांवाक आमी लॉज हाडटा. सादी सादी सोबेतलीं जोगडीं आमी कोर्टान व्हरता. मोगा भावणानो, आयज जर तुमी खंयच्याय सोबेचे वांगडी आसत तर अशें तुमी करूं नाका. जर अशें केलें तर आयज आमच्या जिवितांत कितें आसतलें? आपणें केलां तें बरोबर आसा काय ना हें तुवें जाण जावंक जाय. आजुनूय तुज्या पातकाचें बोगसणें तुका मेळोंक ना, त्याच पासत तूं आयज असली गजाल करता अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगा भावणानो, देवाचें उतर सोद जावन आसा. जांच्या जिवितांत देवाचें उतर आसा व जांकां पातकाचें बोगसणें मेळलेलें आसा तो केदींच सोबेतली गजाल भायर सांगचो ना व सोबेन जें कितें घडटा तें ऑन भावार्थ्यांक वचून सांगचो ना. जें कितें आसा तें देवाच्या मुखार उदकें आसा. देवाच्या उजवाडान आमी सगळीं कामां करूंक जाय. जर आपणाची चूक देवाच्या मुखार आपणाक दाखोवंक जाय तर ती आपणे दाखोवचीच पडटली. देवान आमची तर सगळीं पातकां नाटक केल्लीं आसा. आयज आमकां दुसऱ्या कोरिंथकारांच्या 9व्या आविसराचें शिकप करूंक जाय. तर ताचे पयलीं पळोवया पयल्या कोरिंथकारांच्या 3ऱ्या आविसराचे 17वे वळी. देवाची व्हड शिटकावणी आमकां ह्या सुवातेर
दिल्ली आसा. देवाच्या मंदिराचो कोण नाश करीत तो देव ताचो नाश करतलो, कारण देवाचें मंदिर पवित्र जावन आसा आनी तें मंदिर तुमी खूद जावन आसात. तुमी दुनियाच्या मंदिराक दुखोवन चड काळ सुखान आनी मौजेन रावूंक शकचे ना. त्याच पासत म्हज्या मोगाळ भावणांनो, देवाच्या हातान पडच्या पयलीं तुमी तुमच्या वायट कामांतल्यान फाटीं सरात आनी तुमच्या पातकाचें दूख धरून बोगसणे मागात आनी देवाच्या सांगातान एक जायात. हातूनच तुमचें बरेपण आसा. सोरेस्वर देव दयाळ जावन आसा. तो मोगाळ जावन आसा. तो तुमकां बोगशिल्या बोगर रावचो ना आनी परत तो तुमकां मानून घेतलो. आतां चवथ्या वळीन एक म्हत्वाची गजाल आमी पळयता. पावलो सांगता की म्हाका त्या वेळार लोजयेक पडचें न्हय म्हूण सांबाळूंक जाय. हांव सगळ्यांच्या मुखार तुमची वळवीक करतलों, पूण जेन्ना तुमी कांयच देणी दिवंक ना हें कळटलें तेन्ना म्हाका लज दिसतली आनी हांवूच तांच्या मुखार लोजयेक पडटलों. त्याच पासत पावलो तांकां सांगता की तुमी पयलीं सावन तयारी करात, कित्याक हांवें व्हडा गर्वान तुमची वळवीक गावची. मोगाळ बाबणांनो, आयज तुमी ज्या सोबेत वेतात आनी ज्या सोबेचे वांगडी तुमी आसात त्या सोबेत अशे तरेचो वावर तुमच्यांनी करूं येता. देणी ही उदारपणान दिवची. ज्यो सोबा गरीब आसात तांकां आदार करप हें भावार्थेचें काम जावन आसा, कारण देवाक ही गजाल मानवता. मोगाळ बाबणांनो, देवान आमकां ह्याच पासत ह्या संवसारांत दवरलेले आसात, कारण ताणें खूद आमचे पासत आपणाक गरीब केलो, आपणाक रिकामी केलो. इश्टानो, देवाच्या वावरा पासत देवाच्या लोकां पासत देणी दिवंक जाय आनी देवाच्या वावरा पासत आनी देवाच्या लोकां पासत देणी दिवंक तुमी फाटीं सरूं नाकात. देव तुमची देणी तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. मोगाळ बाबणांनो, तुमी दिल्ल्या देण्या वरवीं तुमकां तारण मेळना. तारणाचो आनी देण्याचो कांय संबंद ना. तारणा पासत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगताची आमकां गरज आसा आनी देण्या वरवीं देवाचो वावर मुखार व्हरूं येता. हांव जायत्या भावार्थ्यांक वळखतां. आयज जायते भावार्थी देवाच्या वावरा पासत भरपूर दितात आनी तांकां देवान भरपूर दिल्लें आसा. कांय सोबा देवाच्या वावरा पासत दिवंक फाटीं सरतात. तांकां देव कशें दिवंक शकता? देवाच्या वावरा पासत कोणें फाटीं सरचें न्हय. मोगाळ बाबणांनो, आयज आमकां जायत्या भावार्थे उद्देशींच जायत्यो आडखळी येवंक पावता. तरी पूण देवान हो वावर आमचो आशिर्वादीत केल्लो आसा. जायत्या भासांनी आमकां देवाची देणी येत आसा आनी देव आपणाच्या देण्याचेर आपणाचो आशिर्वाद घालता. आपणाच्या वावरा पासत ती उपेगान तो हाडटा. तो कांय सोबा ओत्मीक देण्यांनी आमकां आशिर्वाद दितात. आमचे पासत ते मागणे करतात. आयज तुमी आमच्या पासत मागणे करतात, हांव जाणा, आनी त्याच पासत हो वावर नेटान चलत आसा. जेन्ना आमी दुसऱ्या पासत मागणे करतात तेन्ना देव आमकांय आशिर्वादान भरता. मोगाळ बाबणांनो, देण्या वरवीं आमी देवाची सेवा चाकरी करतात आनी ह्या सुवातेर आमी पळयतात की जेरुजलेमांत आसलेल्या गरीब भावार्थ्यां पासत तांणी आतां देणी दिवची थारायल्ली आसली. मोगाळ बाबणांनो, मनशान जो निचोव केलो तो देवाच्या मदें आनी मनशाच्या मदें एक करार जावन आसा. वो करार मनशा पासत न्हय, तो सोरेस्वर देवा कडेन केल्लो करार जावन आसा. त्याच पासत वो करार पूर्ण करूंक जाय. आयज जायते जाण देवाक अमूक अमूक आपूण भेटयतलो म्हूण भासयतात, पूण उपरांत ते आपणें भासयलेलें आसा तें पूर्ण करिनात. हाचें कारण हेंच की ते ओत्मीक जिवितांत आजुनूय वाडूंक नात. ह्या संबंदी पावलो ह्या आविसरांत
म्हणजे दुसऱ्या कोरिंथकारांच्या चिठीच्या 9व्या विसरान आणि 7व्या ओळीन अशें सांगता, एका ग्रेस्त मनशाक विचारलें की तूं ग्रेस्त जावचें कारण कितें, म्हणजेच तूं कसो ग्रेस्त जालो. ताणें सांगलें, दुनिया देवाच्याच येवजणेन आपूण ग्रेस्त जालो. 5व्या ओळीन पावलू सांगता, देणी दितना उक्त्या मनान तुमी दिवंक जाय, कारण तें दुनिया पासत जावन आसा. मोगाळ भावंडांनो, जेन्ना तुमी देणी दितात ती कोणा पासत दितात आनी कशी दितात? तुमी उक्तेपणी ती दितात, म्हणजे उक्त्या काळजान तुमी दितात, काय तुमची तोंडां तुमी काळी करून दितात, काय दिवचें पडटा म्हूण तुमी दितात? मोगाळ भावंडांनो, आतां आमी दुसऱ्या कोरिंथकारांच्या 9व्या आविसराच्या 6वे ओळीन पळोवया. खरें पळयल्यार 6 ते 11 ओळींनी आतां आमकां पळोवंक जाय. जेन्ना पावलो एफिसकारांच्या सोबेत आसलो, बावार्थे कडेन तो उलयतालो, तेन्ना ताणें तांकां ह्या गजालींचो उगडास करून दिल्लो आसलो की आपूण खूद देणे दिता. तुमी पळोवं येता की पावलो खूद कशे तरेन देणे दितालो तो. धर्मदुतांचो इतिहास 20वो आविसर 34वी आनी 35वी ओळ. तांकां उर्बा दिवच्या पसत पावलो हें तांकां उदाहरण दिता. घेवच्या परस दिवप चड आशिर्वादीत जावन आसा. त्याच पासत जे कोण घेतात तांणी दुसऱ्याक दिवंकूय जाय. जें कितें तुमी दितात तें दुसऱ्याक दाखोवंक न्हय, तर देवाच्या वावरा पसत तुमी तें दिवंक जाय. मार्काचें शुभ वर्तमान 12वो आविसर आनी 42वी ओळीन कितें बरयल्लें आसा तें पळयात. ह्या सुवातेर त्या विधवा बायलेचे, म्हणजे राण बायलेचे 2 पयशे दाखयल्ले आसा, जे तिणें देवाच्या वावरा पसत भेटयल्ले आसले आनी जेजून तिजी व्हडवीक सांगलेली आसली. ती तर एक विधवा बायल जावन आसली. तिका कोण नासलो, तिच्या लागीं आनी कांयच नासलें. तरी पूण तिणें जें कितें आपणा कडेन आसलें तितलेंय देवाच्या वावरा पसत दिलें आनी तिचें नांव आयज आमकां ह्या पवित्र पुस्तकांत मेळटा. जरी तिचें नांव ना, तर तिची खबर आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. मोगाळ भावंडांनो, जर तुमकां खुशालकाय जाय तर दिवपाक शिकात, कारण घेता तेन्ना जो आनंद तुमकां फावो जाता ताचे परस दिता तेन्ना तुमकां चड आनंद, म्हणजे चड खुशालकाय तुमच्या काळजान येतली. हाचो अनुभव तुमी घेयात. तर पळोवया 9व्या आविसराची 7वी ओळ. ह्या ओळीन म्हाका जायते फावट शिटकायिल्लें आसा. मोगाळ भावंडांनो, आयज जें कितें तुमी देवाच्या वावरा पसत दितात आनी दिवंक सोदतात तें दिवचें पडटा म्हूण तुमी दिवं नाकात. जो निचोव तुमी केला तो पूर्ण करात. दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हणजे जें कितें तुमी देवाच्या वावरा पसत दितात तें गुणगुणोवन दिवं नाकात, ना तर दिना जाल्यार चड बरें जातलें. देव कांय नासलोलो न्हय, सगळो संवसार ताजोच जावन आसा. जें कितें आसा तें सगळें ताजेंच जावन आसा. पूण देवान जी आमकां आज्ञा दिल्ली आसा ती आज्ञा आमी पाळूंक जाय. ती आज्ञा आमी सांबाळूंक जाय. उक्त्या मनान दिल्ल्याचो देव मोग करता. मोगाळ भावंडांनो, जो पर्यंत तुमी खुशाल काळजान देणी दिनात तो पर्यंत देव तें देणें तुमचें मानून घेना, न्ही म्हूण त्या देण्याचो उपेग देव करचो ना. तुमची देणी कुशेन आनी उक्त्या काळजान तुमी दिवंक जाय. दियात आनी तुमकां मेळटलें. मोगाळ भावंडांनो, देवाचे आशिर्वाद भरपूर आसा. आयज देवान आमकां ह्या संवसारांत कित्याक दवरल्या? आमच्या लागीं सगळ्यो वस्तू भरपूर आसात. तरी आसतना आमकां सगळ्या वस्तूची आस आसा. कितलेंय मेवलें तर आमची आस पूर्णच जायना. कोणाक आदार करप म्हणजे आमचेर व्हड संकश्ट येता. हांव कसो आदार करूं, कसो हांव दिवं, जर हांवें दिलें तर म्हज्या लागीं कशें परत येतलें, अशे जायते प्रस्न आमच्या जिवितांत भितर सरतात. हें काम कोणाचें? हें काम जावन आसा सैतानाचें. सैतानाक नाका तुवें दुसऱ्या वावरत्याक आदार केल्लो. त्याच पसत हीं चिंतनां तुज्या काळजान भितर येतात. दुसरी कोरिंथकारांक चीट 9वो आविसर आनी 12 ते 15 ओळींनी आतां आमी पळोवया.
मोगा बाबळनो, दोनया देवाचें उतर पवित्र पुस्तक बायबल सांगता की आमच्या उदार काळजाक लागून आयज देवाचो आशिर्वाद लोकांक मेळत आसा. लोक देवाक आर्गां दिवंक पावल्यात, देवाची स्तुती करूंक पावल्यात. जो दावो वांटो देवाच्या वावरा पासत आमी दिवंक जाय तो आमी दिवंकूच जाय. पूण देव सांगुना दावो वांटो तुमी दियात म्हूण. पूण जर आमी देवाच्या वावरा पासत चड दिलें तर चड आमकां मेवतलें. पोरण्या कारणान दावो वांटो ह्या संबंदी आमकां सांगलेलें आसा. पूण नव्या कारणान आमकां दामून चेपून उपट भरून मापा संबंदी सांगलेलें आसा. जितलें आमी दुसऱ्याक दितले तितलेंच आमकां फावो जातलें. आमच्या थंय केदींच कांयच उणें जावचें ना. कारण देवाची बासावणी आयज तशीच तुका आनी म्हाका आसा. मोगा बाबळनो, खरेंच देवान आमकां कितलें दिलें हें तुमी पळया. आयज तुमच्या लागीं कितें आसलें? देवाचो पयलो मोग दाखयता की ताणें आपणाच्या पुताकूच तुमच्या पासत दिलो. देवाची काकूत व्हड, देवाची दया व्हड. आयज देवाक आमचे पयशे नाका, आयज आमचे भांगर ताका नाका, आमचे रुपें ताका नाका. देवाक जाय आमी आमकांच ताका भेटयले. जर आमी आमकांच देवाच्या वावरा पासत भेटयले तर जें कितें आमचे लागीं आसा तें सगळें ताजें, आनी जें कितें ताचे लागीं आसा तें सगळें आमचें. पूण ह्या संवसारांत देवाचें उतर परगट करचे पासत कांय गरजो आसात. त्यो गरजो फकत भावार्थ्यांनीच भागूंक जाय. कारण आमी देवाचीं भुरगीं. देवाचीं भुरगीं फकत देवाच्या वावरा पासतूच आदार करूंक शकता. सैतान देवाच्या वावरा पासत आदार करूंक शकना. देवाच्या भुरग्यांक आयज देवाचो आशिर्वाद भरपूर फावो जाल्लो आसा. मोगाळ बाबळनो, देवान आपणाचो पूत जर तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत दिलो तर आमी ताका कितें दिवंक शकता? देवाचो आशिर्वाद आमी घेतात, त्या बद्दल आमी ताका कितें दिता? जायते फावटी आमी ताका वाखाणिनात, ताजी स्तुती गायनात, ताजी वडवीक गायनात. फकत आमी मागतात, दुनिया तूं आमकां दी. पूण आमी दुसऱ्याक दिवंक शकनात. हें कित्याक? आमच्या थंय आजुनूय आमचो पोरनो मनीस आसा देखून. जर आमी दुनियाच्या वरवीं पूर्ण नवे जाले, आमचें सगळें पोरणे जिवीत गेलें तर आमच्या काळजान असले प्रश्न केदींच येवचे ना. मोगाळ बाबळनो, एक मात तुमी जाणा जायात, देवाक तुमचे कडल्यान कांयच नाका. देव गरीब न्हय, स्वर्ग आनी संवसार ताजोच जावन आसा. ताका जाय संवसारांत देवाचो वावर करच्या पासत तुमची गरज. त्याच पासत ताणें तुमकां वेंचून काडलेलें आसा. तुमच्या वरवीं देवाचो वावर जावंक जाय. देव आयज तुका पळयता, म्हाका पळयता. आमच्या काळजांत कितें आसा तें तो जाणा. आमची काळजां जायते फावटी दुखी जातात. कारण संवसारांतली ग्रेसकाय आमकां पावना, जें कितें जाय तें आमकां मेळना. पूण एक तूं जाणा जावं, देवान सगळ्यांहून व्हडलें देणें आयज तुका दिल्लें आसा. खंयचें तें देणें? देवान आपणाचो पूत तुका दिलो, आनी त्या पुता वरवींच तुका आयज सासणाचें जिवीत मेळ्ळें. मोगाळ बाबळनो, दुनिया जेजू क्रिस्तान तुज्या पासत कितलें दूख आनी त्रास सोंसले तें पळय. आयज तूं म्हणटा आपणाक खूब दूख आसा, पूण जेजून तुज्या पासत आपणाचो जीव दिलो. जेजून तुज्या पासत आपणाचे हातपांय खेळयले. जेजून तुज्या पासत आपणाचे तकलेचेर कांट्याचो मुकुट घेतलो, लुती घेतली, ताज्या तोंडाचेर थापटां मारली. आयज इतलो मोग तुका कोण दिवंक शकता? ज्या सुवातेर तूं मरूंक जाय आसलो त्या सुवातेचेर तो मेलो. चोरांच्या मोतें तो चोर जालो. तूं आनी हांव तर चोरूच जावन आसले. आमी त्या खुर्साचेर मरूंक जाय आसले. आमची पातकां ताणें घेतलीं. आयज जर ताणें आपणाचो मोग तुका आनी म्हाका दाखोवंक ना, आमचें कितें जातलें आसलें? ह्या संवसारान आमी मरून वेतले आसले. ज्या सुवातेचेर किडो मरण मरना आनी उजो पालोवन पालवना असली सुवात आमच्या पासत सैतानान तयार केल्ली आसली.
त्या सुवाते वयल्यान दोनया जेजू क्रिस्तान आपणाच्या रोगता वरवीं आमकां भायर काडले. मोगाळ भावडांनो, हांव जाणा तुमकां आयज जायते दूख आसा, त्रास आसा, व्हड भार घेवन तुमी आसा. कितें करचें, खंय वयचें हें तुमकां सोजमना. तरी आसतना हीं देवाचीं उतरां तुमच्या फायद्याक पडटा. देवाच्या उतरां उदेशीं देव तुमच्या लागीं उलयता. आयज तुमची कितें मागणी आसात? हांवें तुमचे पासत कितें मागूंक जाय? आयजूच चिडबऱ्यात तुमची मागणी म्हाका कळीत करा. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.